आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमचं गाव आमचं गाव आमची उदक आमचं नद्याव देवी सातेरी आम्ही तुझी स्थळां हे जेनिफर फॉर्म आणि दुकानाचे हे घातले आसा ते आमची गांवची हेजे वतीन तुजे मागतात की हे बेगीन कितें तर काबार जावचें आणि आमकां न्याय दिवचो आमी हे सगळें तुमचे देवीच्या हाती आसा आणि तुम्हीच आमची राखण हे करून हे फॉर्म जे आसा ते बंद जावचें आणि कसलीच आमकां गांवांत कसलोच हे जावचें ना आणि सातेरी तुजी वाठारां हे आसा हे तुजे वाठारांत जाल्लें आसा हे तुम्ही सगळ्यांनी तेजे आमचे हे घेवन हे बंद करतात ते कितें तेजे कडक कारवाय जावची अशें आमी ग्रामस्थ तुजे सगळे मागतात आणि हेजो न्याय आमकां तुमी दिवचो आनी तुमी हे जाग्यार बसले आसतना तुमकां आमकां न्याय मेळटलोच. आमी आयज प्रोटेस्ट करपाचें चिंतला कित्याक गव्हर्मेंट आमी सांगलें आमी 2 फावटी पयलीं येयली रस्त्यार बी म्हणल्यार कांय कोणी एक्शन घेतला म्हणून आयज आमी सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्यात. सरकार तुमचो आसा तुमी सरकाराची आसा अशें आसून तुमची मागणी कित्याक सरकार आयकून घेतना तें आमकां खबर ना कित्याक आमी हें करून सुद्दां हे पेगरी आसता आमची गांवां सामकी 500 मिटर भितर इवन घर सुद्दां थोडी आमचे हेतून भितर आसा पेगरी. गेल्ल्या वर्सा असो इश्यू जाल्लो परत आतां तुमकां रस्त्यार देवचें पडलां आनी हीच परिस्थिती उरल्यार कितें करतले तुमी मुखार? आमी हेजे मुखार वयतली आनी हें चालू उरपाचें आमगेलें अशें जाल्यार आमी चालू नाजाल्यार फाल्यां सकाळ आमकां गेल्ल्या वर्सा हे भुरगीं गणपती पावोवपा तयार नासले आनी तेच्या अंदू आमी कितें करपा त्याच उदकांत हे उदक सगळें आसता घाण आसता ती सगळी हेतूं वता उदकां वता. सो गेले ते फावट स्थानीक आमदारान आश्वासन दिल्लें की आपूण करतलो तडेर पार करतलो म्हणून इश्यू आसलो सो केलें ना सो कितें सांगता सोदता? केलें ना म्हणटा आमी कितें करतलीं म्हणून आमी आयला न्ही आतां रस्त्यार केलें ना न्ही तेणी. आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमकं नाका आमचं गाव आमची उदक आमचं नद्याव. शांती नायक कश्टी. कितें जालें कित्याक लागून येयला रस्त्यार आयज? आमी हे वास येता सामको जेवपाक खावपाक सुद्दां मेळना आमकां आनी आमी 5 उठोन 4:30 5 उठोन आमी योगा वयता थंय आमकां अनुलोम विलोम करपाक मेळना कपालभती करपाक मेळना कांयच करपाक मेळना आमकां. कपालभती जाग्यार हे तुमकां वास घेवचो पडटा? वास घेवचो पडटा. आमी उठोन येता मागीर मदीं उठोन येता मागीर आमी. आनी कोण ताळे घालून दवरले वयल्या ते व्हांवून पळय हेवटच्यान येता हे व्हळा वयता हे व्हळा वयता सकयल आमगे हांगा तेका न्ही ते व्हळा तेका हे पळोवपाक शकता तुमी डायरेक्टली उदक कितें जालें आतां सगळें हे हांगा जालें सो तेगे पळय हें आसा तेका आनी व्हळ आसा थंय तेका तें सामकें सोडून गेला. हे आतां येवपा तेंचे ताळे घातल्यान दवरल्या हे अशें देंवन हे सकयल वयतालें आतां आमी ते बोवाळ केला प्रोटेस्ट करता ही सायडीच्यान तेणी मेर घातला तेजे पिशवी घातला उरपा तें उदक तशें उरलें हे आतां चड भरलें म्हणटरी अशें परत देंवतलें सडत देंवता आनी तूं वास घेवपाक शकता हांगा कसलो वास येता तो. मेर घातल्या आनी ते फुगोवन दवरला वासान काळे जालें काळे जावन पुसो जाल्लो. कशें दवरपूर तेणें मागें घालून मेर घातला तेका तशें व्हरोन लागता.
हेंगे कंपाऊंड आणि हे घर कितले लागीं आसता पळया, हे 10-20 मिटरांचो डिस्टन्स आसपा ना. कितले लागीं घर आसा, हे लोकांनी कशें न्हिदपाचें? हे बघ भितर आनी एक घर आसा. तेका तशें व्हरोन लागता. कशें दवरपूर तेणें माये घालून मेर घातला. मेर घातले आनी ते फुगोवन दवरला वासान. काळे जाले सगळे, काळे जावन पुसो जाल्लो. एक दो आमक नाका आमक नाका आमक नाका आमक नाका आमचं गाव आमचं गाव आमची उदक आमची नद्यो. जेवी सातेरी आमी हे तुजी स्थळां हे जेनिफर फॉर्म हेणे आणि एक दुकानाचे हे घातले आसा. ते आमची गांवचे हेजे वतीन तुजे मागतात की हे बेगीन कितें तरी काबार जावचें आनी आमकां न्याय दिवचो. आमी हे सगळें तुमचे देवीच्या हाती आसा आनी तुमीच आमची राखण हे करून हे फॉर्म जे आसा ते बंद जावचें. आनी कसलीच आमकां गांवांत कसलोच हे जावचें ना. आनी सातेरी तुजी वाठारां हें आसा, हे तुजे वाठारांत जाल्लें आसा, हे तुमी सगळ्यांनी तेजे आमचे हे घेवन हे बंद करतात. ते कितें तरी तेजे कडक कारवाय जावची अशें आमी ग्रामस्थ तुजे सगळे मागतात. आनी हेजो न्याय आमकां तुमी दिवचो. तुमी हे जाग्यार बसले आसतना तुमी आमकां न्याय मेळटलोच. ताळे घालून दवरले वयल्या ते व्हांवोन पळय उडच्यान येता, हे व्हळा वयता, बेश्टी उदक कशें उरता पळय, हें अशें देंवता, हें व्हळांत देंवता. हे व्हळा वयता. व्हळांतल्यान सकयल आमी हांगा तेका न्ही ते व्हळा तेका हें पळोवपाक शकता तुमी डायरेक्टली. कंटामिनेट उदक कितें जालें आतां सगळें. हे हांगा जालें सो तेगे पळय हें आसा, तेका आनी व्हळ आसा थंय तेका तें सामकें सोडून गेलें. हे आतां येवपा ते ताळे घातल्यान दवरल्या. हें अशें ते अशें देंवन हें सकयल वयतालें. आतां आमी ते बोवाळ केला, प्रोटेस्ट करता ही सायडीच्यान तेणी मेर घातला, तेजे वयल्यान पिशवी घातला. कोणी उरपा तें उदक तशें उरलें. हें चड व्हडलें म्हणटरी अशें परत देंवतलें. आनी तूं वास घेवपाक शकता, हांगा कसलो वास येता तो.